रायटाक बेश्टे फालतू एका न्हू कळ्ळें न्हू अशें कोणेंय चिंतूंक जायना मनान घेवपाक जायना की काल लाठी चार्ज जालो आनी आमचे लोक भिवन घरा रावले। आयज तर भियेल्ले लोकांच्या वालोर कित्याक ते लाठी जावं तो कितेंय जावं ते भिवपाचे नासले आनी ताका लागून तेंच्यांनी हांगासर एटेंडन्स दाखयल्लें आसा। हम किसी से कम नहीं म्हणून आमी कोणाक भियेना म्हणून दाखयल्लें आसा ह्या लोकांनी। काल जो एक तुमचो स्टेटमेंट आसलो की जाता इतल्या बेगीन ताका अरेस्ट करून हाडचो म्हणून शुअर तेजे उपरांत पुलिसांनी पयला आमी की एक पयलो जो नोटीस आसा ते भायर काडले 4 तेजे उपरांत ते नोटीस पावले पूण तेजे उपरांत तेजेर काय हालचाल नासली। सेकंड नोटीस काडले 5 मेरेन अरेस्ट करा आता ऑलमोस्ट 5 जावन जाली 6 जाली। तुमची मागणी आता मेरेन कितें आहा सांगपाचें म्हटल्यार जेन्ना काल आमच्या अंजुनच्या भुरग्यांनी थंयसर लीड घेवन काल थंयसर गॅदरिंग केलें मोर्चा काडलो बरो पीसफूल हांव त्या भुरग्यांक एप्रिशिएट करता। कांयच प्रॉब्लम नासतना अंजुनच्या भुरग्यांनी बरो थंयसर हें केलें आनी आमी ताका सपोर्ट दिलो। तेज्या उपरांत थोडे म्हणूंक लागले पुलीस घेवन बेश्टे दवरले आसतले पूण हांव 2 एडवोकेटांक घेवन बिचोले गेलो पुलीस स्टेशनार कन्फर्म करपाक। आमचे जे पळय आमच्या भुरग्यांनी लोकांनी पळय दिल्ले मेमोरंडम थंय पुलिशे थंय पावला ना तो पूण थंयसर आमी पळयलें की आमचो थंय ऑलरेडी पावलो कित्याक साहेबान सांगलेलें की आपण पळय आतांच्या आतां 5 मिनटां भितर धाडटा म्हणून त्या प्रमाणे तेणें धाडलेलो पूण दुसऱ्यांक कन्फर्म जावंक जाय आसलें हांव जाणासलो पावले थंय म्हणून। आमी थंय पयले आख्खे गोंयचे जी कंप्लेन आसा ती थंयसर खंय बिचोले पुलीस स्टेशनाचेर FIR बिचोले रजिस्टर जाला 4 तारखेर 9:15 हे पळय म्हाजे कडेन ऑर्डर आसा। हांव ती ऑर्डर त्या दिसा वचोन घेवन येयला रातचो 11 ऑर्डर हाडलें रातचे 11 गेलो हांव पुलीस स्टेशनाचेर आनी घेवन येयलो कळ्ळें न्हू। FIR म्हणटा तो एकेच कडेन रजिस्टर जाता 1000 कडेन न्हू कंप्लेन तूं खंयच्याय पुलीस स्टेशनार दी ती सगळी ती कंप्लेन त्या जाग्यार पळय FIR रजिस्टर जाला थंय धाडप आनी ते सगळे ग्रुप हे करून थंयसर हे करता। सो अरेस्ट करून हाडीत जाल्यार ताका बिचोले पुलिसांत हाडचो पडटलो शुअरूच। आतां समज तो सरेंडर जालो तर आमच्या अंजुना पुलीस स्टेशनार ताका हांगर दवरचें ना ताका त्या पुलीस स्टेशनार ट्रान्सफर करचो पडटलो हो कायदो आसा। सो हो प्रोटेस्ट आयज तुमचो आतां कंटिन्यू उरतलो शुअरूच जो मेरेन तो अरेस्ट जायना कित्याक आमच्या लोकांक तेणें आतां भितर फुडें उलोवया बाबा आमचे लोक सगळे येयलेले आसा तुका आमच्या हितून एक एकटो उलयतले सांगता हांवूय तुमकां सांगतलो मातशें। तेजेर एक शेवटचो प्रश्न जो प्रोटेस्ट काल जालो इतलो बोवाळ जालो ह्या हितून आमी पळयला की आमचे गोंयचे जे लोकल आसा पळय लोकल पब्लीक तांकां हेचेर मारहाण जाल्ली आसा। कितें आसा बाबा न्हू हे मोर्चा म्हणटा पळय ते म्हाज्या लायफान कोंकणीच्या टायमार आय वॉज द फर्स्ट पर्सन टू स्टार्ट इन बार्देस। थोडे आमचे जाणटे तांकां खबर आसतली तेन्ना आमकां खूब त्रास जाल्या आनी असले जेन्ना पळय अशें हें आसता कित्याक आमकां उलोवन ताका कित्याक प्रॉब्लम आहा आमकां जे आमी न्याय